महिन्या का 9 महिन्यापासून जो येयला तो फक्त कित्याक गेला तुमकां खबर आहा? फक्त वोटींग फोडपाचें, वोटींग फोडल्या उपरांत हेवटेन तेवटेन वोटिंगाचें कटींग मारपाचें आनी रुलिंगाक सपोर्ट करपाचें. हेणे पयलीं पासून तेंच केलां आनी रुलिंगाकूच सपोर्ट केला. दाखोवपाचे दात हेजे वेगळे आनी चावपाचे दात हेजे वेगळे. जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन रुलिंग पार्टीच्या हड्ड्यान घालपाचें हें हेंच्यांनी ठरयलां अशें कशें दिसता. लोक अक्षरशः खरें म्हणलें जाल्यार ह्या सरकाराक विटलेलो आसा. पयलीं कित्येक जाणांनी कोल्यांनी एकठांय जावया म्हटलें आनी मागीर पळय जाल्यार एकटो उठून गेलो. आनी तो आमचो फॉर्मेलीन पळय आसा तेकाय जाल्यार रीत ना, तेकाय दिसता आपूण खंय तरी जिखचो ना, हेका लागून हेंकां दिसलें आमी एकठांय येवया म्हणून. तो पळय फॉर्मेलीन आसा तेकाय दिसता की आपण युती करची म्हणून ऑपोजिशन लिडर तेका दिसता पळय आनी नाय बी. तिसरो आसा 7-8 म्हयन्या उपरांत येयला पळय तो जाल्यार झेत मारो. तेणे पयलीं पासून ही पार्टी काबार करपाचें चिंतला, आपलो स्वार्थ पळयला. जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन चालू आसा आनी जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन चालू आहा. युती करपाक लागून जे पळय कोले 3 कोले लागलेले आनी कोल्यांनी सांगलेले आमी युती करता. पूण कोल्यांची पळयल्या द्राक्षां खावंक मेळना, कोले बोवाळ मारता पळय आंबट म्हणून तसली हेंची सद्याक हें जाल्या. आनी अशें करून न्ही खरें म्हणलें जाल्यार जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन रुलिंग पार्टीच्या हड्ड्यान घालपाचें हें हेंच्यांनी ठरयलां अशें कशें दिसता. लोक अक्षरशः खरें म्हणलें जाल्यार ह्या सरकाराक विटलेलो आसा. लोक जेन्ना लोक सरकाराक विटला पूण हे जे म्हण राजकारणी लोक आसा पळय थोडे कोले हेंकां न्हू अजिबात पडोन वचोंक ना दिसता. हेंच्या भितरूच पळयलां तुमी वयर सकयल कितें तरी जायत रावता आनी हेकाच लागून हें पाड पडलेलें आहा. पयलीं कित्येक जाणांनी कोल्यांनी एकठांय जावया म्हटलें आनी मागीर पळय जाल्यार एकटो उठून गेलो. 8 महिन्या का 9 महिन्यापासून जो येयला तो फक्त कित्याक गेला तुमकां खबर आहा? फक्त वोटींग फोडपाचें, वोटींग फोडल्या उपरांत हेवटेन तेवटेन वोटिंगाचें कटींग मारपाचें आनी रुलिंगाक सपोर्ट करपाचें. हेणे पयलीं पासून तेंच केलां आनी रुलिंगाकूच सपोर्ट केला. दाखोवपाचे दात हेजे वेगळे आनी चावपाचे दात हेजे वेगळे. आनी तो आमचो फॉर्मेलीन पळय आसा तेकाय जाल्यार रीत ना, तेकाय दिसता आपूण खंय तरी जिखचो ना, हेका लागून हेंकां दिसलें आमी एकठांय येवया म्हणून. एकठांय येवपाक म्हटलें जाल्यार ऑपोजिशन लिडराच्या घरान एकूय धड सारकें ना. तिकिटी कोणाक दिल्या पळय ते लोकांक तांकां मान्य ना आनी तेंचे सगळ्यांचे हेवटेन तेवटेन गत जाल्ली आसा. आनी हेकाच लागून दिसता हें जें इलेक्शन जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन आसा हें खरें म्हणलें जाल्यार 27 हेंकां व्यवस्थीत आपलो आमदार हेंकां जिखून हाडपा सारको हें जाता. पण हेंच्यांनी तें करिना. हेंच्यांनी जिल्हा पंचायतीचे हे सुद्दां दिल्या पळय आतां सीट कोणाक दिल्या पळय तिकिटां ते सुद्दां हेंचे धड ना कशें दिसता. हेंचे कार्यकर्ते आसा ते हेंच्या वांगडा ना अशें दिसता. कित्याक तर हेंच्या भितून जेन्ना अशें उथल पातळ जाता जाल्यार कशें जातलें? लोकांक दिसता की हो सरकार आमकां नाका. पूण ह्या जे राजकारणी थोडे ऑपोजिशन आसा हे कोले जे आसा थोडे कुल्ल्यो खाल्ल्या उपरांत कुय करता तसले ह्या कोल्यांची दशा जाल्या. आनी लोकांक लागून हे लोक जगना. हे आपल्या स्वार्थाक लागून जगता आनी आपल्याक लागून जगता अशें आमकां दिसूंक लागल्या. आतां पळय जिल्हा पंचायतीचे इलेक्शन उरला कितले दीस? 20 तारखेक वोटींग आसा आनी 22 तारखेक कावंटींग आसा. उरले कितले दीस? पण हेंचो दिसता अजून कितें तरी हेंचो उदो आसा ना. कित्याक हेंकां पडून वचूं ना, हेंकां गोंयचें पडून वचूं ना. हेंकां स्वताचो स्वार्थ आनी ह्या स्वार्था पायी आमच्या गोंयांची ही हालत जाली. आज जर ऑपोजिशन जर पावरफूल जर आसलेलो जाल्यार आमच्या गोंयांची ही दशा जाता. अरे 4 सोशल वर्कर तरी बरे उलयतात पूण हेंकां गट्स ना मेल्या. हेंकां एकट्याक गट्स ना. गोंया बद्दल उलोवपाकूय आनी सरकारा बद्दल नाका उलोवपाकूय हेंकां गट्स ना. कित्याक हे सगळें इल्लीगल, हेच मेले इल्लीगल. हेकाच लागून हेंचें पाड पडला आनी हेंकां प्रत्येकाक न्हू आपल्याक कितें मेळोंक जाय पळय न्हू हेच चिंता हेंकां लोकांचें पडून वचोंक ना. म्हणून आजून हेंचें स्थिरपणां येना पळय, स्थिरता म्हणटा पळय न्हू ती आजून हेंच्या मदीं दिश्टी पडना. कितले दीस उरल्या आनी कितें करपाचें आसा? आजुनूय ओडाओडी चालू आसा. कशें जावपाचें आसा? जावपाचें कशें आसा सांगा म्हाका? बरें दिसना हे. खरें म्हणजे जाल्यार अजुनूय वेळ वचूं ना. थोडे दीस आसा काय ना एका रातीन म्हणटा ती हे जाता चेंज जावपाक जाता. पण हेंच्या मदीं घटसाण उरोंक जाय. हेंच्या मदीं घटसाण ना. 3 कोले आसा ते हेवटेन तेवटेन बेश्टे हेवटेन तेवटेन वर सकयल जावपाकूच हे गेल्या आनी कांय हेंचें जावपाचें ना. म्हणल्यार काँग्रेस खंय तरी आपले वीकपणा दाखयता अशें 100%. काँग्रेसीक स्टार्टिंग पासून वीकपणा आसा अशें आमकां दिसता. आजून हेंची स्थिरता ना. हेंचे तुमी पळया हेंचे कार्यकर्त्यांक येलो घेवन चलता. एका हो नाका तेका तो नाका तेका तो नाका हेच चल्लां हेंचें. म्हणल्यार ग्राउंड लेवलाचेर काम करीत नाही. आता झेडपी आसा म्हणल्यार झेडपी सुद्दां काम करिना. कितेंच जायना. 3 कोले कोणाक फायदो करून हेंकां कोले म्हणटा. कोणाक फायदो करून दिता? रुलिंग पार्टीक करून फायदो करून दितात हे लोक आनी काय ना. अरे लोकांच्या मनान प्रत्येक विषय खतखत्ता. आज
पळयले तुम्ही सरकाराच्या हेतून जे नाका जाल्ले करता प्रत्येक विषय आज लोकांच्या मनात करता पण हे पॉलिटिक्स राजकारणी लोक आपल्या स्वार्थाक लागून मेले तळमळटात ते शेड्डे कशे ते गायनोर कशे अशे जाता वतान येयल्या उपरांत तसले हेंचे जाला आणि काय ना हेंकां पयलीं स्थिरता जर आसलेली आज आमची गोंयकारांची ही परिस्थिती जावची नासली. अरे जिल्हा पंचायत इलेक्शन कितें चल्लां तुमचें तुमचें चल्लां कितें बेश्ट्या आमी युती करता म्हटले थंय तुमी पाड घालून घेतले आनी तुमकां चडावडी आसा. म्हाका तूं सांग हांगासर म्हाद्या वयलो पळय फॉर्म्युलीन आसा तेकाय दिसता की आपण युती करची म्हणून कित्याक लोकां मदीं जी पळय आसा दुसरो आसा ऑपोजिशन लिडर तेका दिसता पळय आनी नाय बी तेका दिसताय बी युती करची आनी नाय बी. तिसरो आसा 7-8 म्हयन्या उपरांत येयला पळय तो जाल्यार झेत मारो तेणे पयलीं पासून ही पार्टी काबार करपाचे चितला आपलो स्वार्थ पळयला आणि दुसऱ्याचे गोंयकारपण म्हणून काबार केले गोंयकाराक आणि अजूनही यांचे ती स्थिरता जायना आणि यांचे म्हणटा झेत आम्ही असे करतले आणि आम्ही तसे करतले. यांच्याकडे काय ना फक्त दादागिरी गुंडागिरी मस्तीगिरी ह्या यांका तुमकां कितें दिसता झेडपी तूर आता हे 22 तारखेक तेन्ना हे जातले काउंटिंग जातले कोण निवडून येतलो म्हणून आणि यांचे अशी राजकारणान यांचे जे असे हेजत चल्ला तेतून दिसता की रुलिंग पार्ट लोकांक नाइलाज मागीर लोकांक नाइलाज खंय वयतले खंय तरी पाय कोणाचो तरी धरूकच जाय न्हू आपली कामां करपाक म्हणून असले जातले अशें दिसता. त्यांची स्थिरता ना. अरे हांव म्हणटा 20 तारीख उरल्या कितले दीस आणि तुमचे अजून स्थिरपणा ना. तुम्ही राजकारणी दिसता. साधो घरांतलो एखादो मनीस एक गरीब सुद्धा असले जाल्यार ते आपले घर कशे चलोवचे म्हणून तो रात दीस मेहनत करता. तुम्ही मेहनत करता असा मेहनत करपाक तुमचे एकटे कोण कार्यकर्त्याक तुमकां गटसान तुम्ही दिता नाल्यार कोणाचे हे आसा काय ना. फक्त माझे तुझे कोणाका तो नाका हे नाका हे सगळे राजकारणात करून झेत मारून सगळे काबार करपाच्या जिल्हा पंचायतीक लोकांक जाय कितें तरी आमकां चेंज करपाक जाय. लोक म्हणटात आमकां सांगतात लोक मॅडम तुझे हे सारखे आमकां चेंज जाय म्हणून पण यांची चेंज करपाचें जाल्यार वचपाचें कोणा कडेन कोण आसा हांगा स्थिरता तुम्ही असले स्थिरता करता उठ सूट तांकां नाका जाल्यार हेंकां हे करतात आणि तेच परत आज हे माझ्या मागण्या डबरे